आयज आमी हांगा इस्कॉलान येयले, म्हाका इन्फॉर्मेशन आसा की आमचे भुरगे हांगा शिकतात हांगा. एक इंटिमेशन मेळ्ळें आमकां की हांगा चोरी जाला म्हणून. आमी येवन पळयलें जाल्यार ही चोरी जाल्ली आहा, ग्लास बीन तोडले आहा, गेट पूण ओपन करूंक ना, दुसरे एक्झीट यूज केल्ले आहा ते. आनी तितून आमकां इतकें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की ते पर्सनली हे आहा, एक हे रिवेंज घेतले तशें दिसता आमकां, कित्याक की चोरयो जाल्ले ना, फस्ट ते प्रिंसिपलाचे रुमान अटॅक जाल्ले आहा आनी ते फायली कितें उजो कितें घातलात ते, आनी सेकेंड पयशे आनी कॅश अशें कितें ना. आनी म्हाजें इंटेंशन इतकें आसा की हे जे जावंक जाय आसले ते जावंक जायनासले ते इस्कॉलान, कित्याक हांगा मेन पळयल्यार तुमी CCTV ना, CC अंडर ऑपरेटींग कंडिशनान ना. आनी सेकेंड हांव म्हणजे म्हाजें रिक्वेस्ट आसा, हांगा CCTV जावंक जाय आसले आनी वयल्यान रातचे हांगा आमकां हे जाय आसले सिक्युरिटी जाय आसले. आनी म्हाजी हेही रिक्वेस्ट आसा फ्रॉम पुलीस डिपार्टमेंट, सगळे येयला इन्वेस्टिगेशन सगळें करता. आनी म्हाजी इतके रिक्वेस्ट आसा ते हांगा एक पेट्रोलियमूय जावंक जाय आमचे असले जाग्यार म्हणून, इतके म्हाजी रिक्वेस्ट आसा. ग्लासूय फोडला, मेन ऑफिसाचो ग्लास फोडलेलो आसा. आनी तेंचे म्हाका दिसता एक कितें बदलो घेवपाक येतला, दॅट पुलिसूच सांगूंक शकतले इन्वेस्टिगेशन केलें. सद्या आतां कितें कितें डॅमेज केल्ले आसा, कितें आतां जे कितें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां भितरल्यान ते डॅमेजीस केला की फायली बीन सगळें उलपायला, म्हणजे रजिस्टर बुक बीन कितें आसले पळय ते उलपायला. आनी एग्जामीचे पेपर बीन कितें ना ते म्हणटा की ते सगळे घरा व्हरतात टिचरी म्हणून. म्हणजे इतकें जाल्लें आसा हांगा एट प्रेझेंट. कितें कशें दिसता सकाळ फुडें कितें काय मिड नायट अशें? म्हाका दिसता हे सकाळी अर्ली मॉर्निंग जाल्ले आहा, की ते उलपाले ते वास जे मारता पेपराचे तेव्हा आमकां दिसता की ते 4 3 3:30 4 हेजे भितर जाल्ले आसा हे. नमस्कार, परत एक नेवी अपडेट घेऊन आज सध्या तुमच्या समोर येयलेलो आसा. नेवी अपडेट अशा तरेन आसा की आमकां जशी खबर कळ्ळा की म्हापसा दुलेर हांगासर एका स्कुलान सध्या चोरी जाल्याची खबर सध्या समोर येयली आसा. ही चोरी जी आसा कमीत कमी 3 ते 3:30च्या सुमारास फातोडेर जाल्ली आसा. जे काही अज्ञात चोरटे जे आसा हे स्कुलान भितर सरून जे ऑफिसाचे जे विंडोजाचे ग्लास जे आसा हे तेंच्यांनी फोडले गेले. तर त्याच प्रमाणे ऑफिसान हेडमास्टराच्या कॅबिनान भितर सरून काही इम्पॉर्टंट पेपर्स व एक्झामीचे जे पेपर्स आसा पळय ते उलपोवपाचो तेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा. तर त्याच प्रमाणे CCTV कॅमेराचो जो DVR आसा पळय तो DVR तेंच्यांनी सध्या लंपास केल्लो आसा. तर त्याच प्रमाणे अशे काही जे इस्कॉलाचे जे ऑफिसाचे वस्तू आसा पळय ते सगळीकडे ह्या त्या तेंच्यांनी उडयलेले आसा. नेमको चोरयेचो प्रकार कितें आसा पळय, ही चोरी नेमकी कित्या खातीर केली पळय ही नेमकी आमकां कळोंक ना. पूण आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. जेन्ना ही गोष्ट जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळली, म्हापसा पुलीस रोखडेच ते घटनास्थळी पावले, तेंच्यांनी आपल्या तरी इन्वेस्टिगेशन केल्ली आसा. आनी एक तुमकां सांगूंक सोदता, आमी फाटल्या दिसांनी आमी तुमकां सांगलां की CCTV कॅमेरा जे आसा हे घालप सारकें गरजेचें आसा. आमी म्हापसा वाठारांत जर पळयत जाल्यार भरपूरशे CCTV कॅमेरा जे पयलीं घातले आसा पूण ते आतां ते वर्किंग कंडिशनान ना. तर बाकीचे काही जे शॉपांनी CCTV कॅमेरा आसा पळय ते वर्क करतात. त्या आदाराचेर सध्या पुलीस खंय तरी आपलो तपास फुडें व्हरत आसा. पूण सगळीकडे जर आमी म्हापसा वाठारांत जर पळयत जाल्यार CCTV कॅमेराज हे घालपाचे अत्यंत गरजेचे आसा. आतां ह्या चोरी बद्दल जितले आनी अपडेट आमकां मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साहेब कुबडे म्हापशेच्यान.